जेजू क्रिस्तातही म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, साद्या काळाच्या 6व्या आयताराच्या देवस्तुतेच्या संभ्रमांत आमी आसा आनी आयचो संभ्रम समजोवच्याक हांव तुमकां 2 आयतारां पाटी आपोवन व्हरतां. साद्या काळाच्या 4थ्या आयताराच्या देवस्तुतेच्या वाचपाक आपोवन व्हरतां. त्या दिसा आमी दोंगरावेलो प्रसंग आरंभ केलो. 8 भागी आमी समजून घेतिल्ले. इतले उडास आसा हांव नेणा, इल्ले तरी उडास आसा म्हणपात येता. आदल्या आयतार आमी तो दोंगरावेल्या प्रसंगाचो मुखलो भाग आयकल्लो आमी. पृथ्वीचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. आमकां सगळ्यांक रूच दिवचें मीठ जावं आनी उजवाड दिवचो सूर्य वा नखेत्र वा वात जावंक आपयला म्हण हांवें सांगलें. आनी आज आयचो वांजेल इल्लो लांब आसा. हांवें लांब वांजेल वाचूंक ना, एक पोर्शन मात्र वाचलें हांवें. आनी आयच्या वाचपान आमकां सारण मस्त संगतीयात हांव तुमकां एक पटी ती पट्टी वाचतां. विसवण करच्या विशयान. लायफ इज फूल ऑफ चॉयसेस अँड वी हॅव टू मेक अ चॉयस. डोंट सिट ऑन द फेन्स. 50-50 ना, देखून मेक अ चॉयस. एक देणे वा येणे. आनी ते चॉयसेस कळले म्हणल्यार हाच्या लांब वांजेलांतले पट्टी तुमकां सांगता. मागीर हांव एकच विशय काण घेता. पयलें, मोग वा नियमा. लॉ वर्सस लव. एंगर वर्सस रेकन्सिलिएशन. राग वा राजी. हांव हाचे विशयान उलयतां. स्कॅन्डल ऑल रोल मॉडेल. स्कांदलगी वा आदर्शगी. एडल्ट्री ऑर फिडेलिटी. अविश्वासपणगी विश्वासपणगी. डिवोर्स ऑर युनिटी. विच्छेदनगी एकवटगी. हिपोक्रेसी ऑर सिन्सेरिटी. कपटपणगी वा नितिवंतपणगी. लायज ऑर ट्रूथ. फोटीगी सतगी. उजो वा उदक. फायर ऑर वॉटर. डेथ ऑर लायफ वर्सस लायफ. मरण वा जिवीत. हांवें तुमकां सांगलें, चॉयस इज योर्स. लायफ इज फूल ऑफ चॉयसेस. आमच्या जल्मांतावन मरणा पर्यंत आमकां अ सिरीज ऑफ चॉयसीस करूंक आसा. हांव तुमकां सिंपल एग्जाम्पल दितां. एक स्त्री लग्न जाल्या उपरांत गर्भेस्त आसा. आतां तुमी पयले चॉयसीस मस्त आतां आस्पत्र्यो. आदर्श आसा, मिशन हॉस्पिटल आसा, KMC आसा, फादर मुल्लज आसा, एज आसा. चॉयस करता तुमी. आस्पत्र चॉयस केले पावना. धाकटेर कोण म्हूण विचारतात, कोण सुजया गी आनी कोण जॉयलीन गी आनी कोण गी चॉयस करतात. जालें, भुरगें जल्मालें. भुरगें जल्मालें दादलो चलो वा चली, तें चॉयस तुमकां ना. तें एक दिनांतलें बरें जालें देवान. जाल्यार ही भ्रूण परीक्षा करता तें करूंक ना. भुरगें चलो वा चली देवाचें देणें. आतां भुरगें जल्मालें, नांव दिवंक चॉयस करूंक जाय. एक नांवाची पट्टी. थोडे जाण दादल्याचो एक कुडको, आवयचो कुडको नांव काण. कोणाचें बोना आनी जशें जालें बोंजा म्हूण दिलें गे, बोजा म्हूण दिलें गे, सांगाता घाल तशें जाता. पण आसूं दी, तें तुमचें चॉयस. ताचे उपरांत पदोन मदोन कोण चॉयस गी म्हूण. मागीर ताच्या उपरांत इस्कॉला घालूंक खंयचें इस्कॉल. सेंट मेरीज गी, सिसिलीज गी, ट्रिनिटी गी आनी खंयचें हांकां 12-15 इस्कॉलां देणें. ताचे उपरांत PUC आयले कडले कोर्स खंयचो म्हूण तुमी चॉयस करतात. आर्ट्स, कॉमर्स, सायन्स. सायन्स काण गेल्यार कल एक तातूंत ब्रांच या सब्जेक्ट्स म्हणलें. ताचे उपरांत डिग्री जाल्या उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD तें तुमचें चॉयस. काम मेळ्ळ्या उपरांत खंय बेंगलोर गी, बॉम्बे गी, गल्फान गी, कॅनडा गी, ऑस्ट्रेलिया गी. चॉयस. ताचे उपरांत प्रायज जाली, खाजार जावंक येतना जिनियस सांगात्याचें चॉयस. वट्टू सिलेक्ट करना न्हय, बियांका वट्टू करना न्हय. चॉयस. ताचे उपरांत रेस्पेराक तुमी पयलें सोदचें घालें. निमाणें म्हणचे पाद्र्या लागीं पयलें MC कोण, मागीर खंयच्या जाग्यार उक्त्या मैदानार गी वा हॉलांत गी. ताचे उपरांत केटरिंग कोणाचें. ताचे उपरांत बँड म्हळ्यार खंयचें म्हणटा म्युजिकल बँड. ताचे उपरांत निमाणें इगर्ज खंयची. मागीर निमाणें पाद्र्याब खंयचो. बेश्टे तमाशा सांगलें, सक्कट कडेन अशें जायना. पण थोड्या कडेन निमाणें फादर डेट फिक्स जाल्या. अरे डेट फिक्स जाल्या मरे हांवें घालें करचें. पयलें फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट. आसूं दी, तो विशय न्ही आज. आयचे पयलें वाचप आनी वांजेल विसवण करच्या विशयान सांगतात. चॉयस करच्या विशयान. भुरग्यांनो म्हाका बरें आयका, तुमकांय चॉयस करूंक आसा इस्कॉलांत. डोंट सिट ऑन द फेन्स. क्रिस्तांवांक 50-50 ना. दोन दोणीर पांय धरूंक ना. वारें आयल्या कुशीन सत्री धरूंक ना. न्यूट्रल रावंक ना. इनडिफरंट जावंक ना. आयदर दॅट सायड ऑर दीस सायड. देव वा देवसार. मेक अ चॉयस. देर इज नो 50-50. वय जाल्यार वय म्हूण, न्हय जाल्यार न्हय म्हूण. सत वा फट ताच्या मदें विसवण करूंक आसा.
वचपा सांगतात मेक ए चॉयस म्हळ्यार हांवें आज जेजू एक प्रवाद्य बरी उलयता नव्या सोल्ल्याचो नवो मोयचे जावन नियम जायचे नियम रद्द करूंक हांव आयलो न्ही पूण नियमांत हांव मनशापणाक वसाचे नियमाचे गुलाम जावन रावनाकात बट रुल्स शूड लीड यू टू ह्युमननेस कायंडनेस आनी जेजू सांगता पळय क्रांतिकारी चिंतन हाडून तो पयलें सांगलें तुमी आयकलां मोयजेक देवान नियमशास्त्र दिल्लें न्ही मोयजेचे नियमां पाड म्हूण सांगना जेजू ते जाय हांव ते कंप्लीट करूंक आयलां संपूर्ण करूंक आयलां देखून पयलें सांगलें पाळा तुमी पूण हांव ताका अशें इंटरप्रिटेशन दिता म्हूण जेजू तांकां नियमांत हांव मनशापणाक आपोवन व्हरता तर नियमां गरज नात गी भुरग्यांनो नियमां गरज नात गी डोंट वी नीड रुल्स हॅलो तुमच्या लागीं उलयत्या डोंट वी नीड रुल्स रूल जाय जी इस्कॉलांत उरली ना ते तुमकां वेळार येजे देखून तुमी धांवतात बस धरूंक फीज बांदीचे वेळार युनिफॉर्म घालीचे तुमी वेळार एग्जाम बरयचे वेळार रुल्स आर नेसेसरी अशी एक सांगणी आसा कीप द रूल अँड द रूल वील कीप यू नियमां पाळ आनी नियमां पाळ्यार नियमां तुका सांबाळटली म्हूण ट्रॅफिक रुल्स आमच्या गांवांत इल्लें ट्रॅफिक रूल फॉलो करचें उणें भुरग्यांक हेल्मेट घाला म्हळ्यार घालनात मागीर जीव होगडल्या उपरांत रडनेरुदान परत्यान सांगता आज भुरग्यांनो युवा जाणो भुरग्यांक लायसन्स ना तुमी खंय वेताना हेल्मेट हे घाला फाटल्या दिसांनी आमच्या युवा जाणाक ऑफकोर्स हेल्मेट हाडले वरवीं ताका वाचलो तो सॅम्युएल हेल्मेट हाडल्या वरवीं ओके जागृत करा ट्रॅफिक रूल जाल्यार थंयसर एक मांडावळ आसता एक काय म्हणटा सिस्टम आसता ताचे उपरांत सिवील लॉ आसा आमकां आमी टॅक्स बांदीचे वोट घालूंक आमकां हक्क आसा लायसन्स जायचे कॅनन लॉ आसा धार्मीक कायदे साक्रामेंता विशांत उपादेशा विशांत नॅचरल लॉ म्हण आसा प्रकृतीचे नियम हांव तुमकां लॉ विशयान दिल्ले सांगता वॉट आर द लॉज डिफरंट टायप्स ऑफ लॉज सुक्ती भरती आमास पुनव रात दीस स्त्री कण आनी पुरुश कण ओवम आनी स्पर्म सांगता म्हणल्यार एक एम्ब्रियो एक भ्रूण जाता जल्म येता दिस अ नॅचरल लॉ फॉर द स्मूथ कॉन्डक्ट ऑफ द कम्युनिटी वी नीड लॉज आतां निमाण हांव आतां गरजेचे विशय घेता रुलींच्या की रूल जायचे रुलींच्या की वर्तेव जावन असलो विशय आसा मोग लव लॉ वर्सस लव म्हणे देखून जेजून म्हणा म्हाका जाय दया आनी मोग न्हय बलिदाना न्हय तुजे 1000 रेतिऱ्यो न्हय तुजे 25 तेर्स पयले मनशापण मागीर रुलींचे गुलाम जावन मनशापण होगडाय नाकात जेजू सांगता शास्त्री आनी फारिझेव रुलींचे गुलाम जाल्ले हेरांचे रुली तापताले आनी ಹೊರಗೆ ಶೃಂಗಾರ ಒಳಗೆ ಗೋಳಿ ಸೊಪ್ಪು तांकां नियमां मात्र मनशापण नातलें आयच्या वांजेलांत सबार विशय सांगल्यात तातूंत हांव एक विशय काण घेता राग वा राजी मेक अ चॉयस हांगासर राग येनातली कोणी आहात गी काल हांवें सिस्टर शालिनीक विचारलें तिका येता म्हणाली राग येनातली कोणी आहात गी हांगा हांव रागान विचारत्या सगळ्यांक येता न्ही राग ओके बरो राग बरो राग कलो म्हणून सांगता जेजूक पळय त्या देवळांत एक काय म्हणटा च्या बूक करून थंयसर व्यापार करतना धांवडयतना बरो राग तो माय बाबा की बरो राग येचे भुरग्यांनी सूख करतना तिदवीचे तुमी तिदविनात तुमी म्हळ्यार तशें म्हणून हांव जरालतरान वयती आसा हांव सांगता संवसाराच्या आरंभातावन आयिल्ली एक व्हडली पिडा खंयची म्हळ्यार ताका चेन आसा कनेक्शन आसा मोसोर ताच्या उपरांत राग ताचे येतावन आयली मर्डर जेलसी एंगर लिडींग टू मर्डर कायन आनी आबेल दावीद आनी उरिया पेद्रूक राग आयलो देखून ताणें मालकसो कान कापलो सावलाक दावीद असो राग आयलो आयल्या वार थोडे फिल्म एक्टर एकल्याचो जीव काण जैलांत आसा हांव सांगना हांव आयलो वार एकलो स्वामीजी कोणाच्या बायलेच्या मोगार पडून आनी कोणाचो जीव काण तोय जैलांत आसा सी जेलसी एंगर लीड्स टू मर्डर रागा वरवीं चरित्रेंत महासुजा जाल्यांत हिटलराक सद्दामाक बरो राग येयलो हांचे बॅकग्रावंड हांचे फॅमिली बॅकग्रावंड केलें हिटलराचे हिज फादर वॉज एन ऑथॉरिटेरियन फादर आनी खंयच्या घरांत पळय रागाचें वातावरण आसा थंय असलींच भुरगीं जल्मतात रागा वरवीं कुटुंबां पिड्ड्यार जाल्यांत वांटे पणटे जाल्यात खुनी जाल्यात जीवघात जाल्यात थोडीं कुटुंबां सकळणी मस्त बरीं कुटुंबां थोडीं कुटुंबां पोलीस स्टेशन त्या पोलीस स्टेशन कुटुंबांत
कोल्यो गाडी आयकूंक मेळटा तुमी जाणात न्ही खंयचेय पुलीस स्टेशनार वसा काले म्हणटा ते हांव सांगना हांगा हांवें सांगचें न्ही तें जाल्यार गाडी मारच्या पळय तें ह्या घराच्या पुलीस स्टेशन कुटुंबाच्या वातावरणांत आसल्यार तीं भुरगीं हिटलरा बरी जातात सद्दामा बरीच जातात देखून कशें म्हळ्यार आमचें वातावरण गरजेचें राग म्हळ्यार आमचे भितर सट्ट करून उदेंवचो उद्वेग जगल्याड्या बरें जग लायता माडाक आपटाता माड सुकता तशेंच राग येयल्यार हांव तूं सुकता म्हळ्यार कुडीन न्ही भितरले भितर कठीण राग असो मनीस खंय घरांत लिपोवन आसल्या सोरपा बरी खंय खेदळाक खोस मारता म्हूण सांगूंक जायना ताचें राज हांव चलना राग येयल्या मनशाचें रिजन वर्क जायना मन जाती बरी तो जाता इम्पल्सीव इनसेन्सिटीव इम्प्रुडंट रागाची पिलां भुरग्यानो तुमकां सांगता रागाची कोंबी पिलां काडटा पळय तशेंच रागाची पिलां आयका गाळी शिराप अपमान करचे पोसडी उतरां मारामार खुनो जीवघात रागाची पिलां राग एक चेन आसले बरी एक फावटी एका दादल्याक एका ऑफिसान काम करच्या दादल्याक मॅनेजरान आपयलो आनी मॅनेजरान ताका काम बरें करनातल्याक सामको जोर केलें ह्या जोर केल्ल्या घोवाक दादल्याक मॅनेजरा जोर करूं जाता जायना तो कांय घरा आयलो ताच्या बायलेक जोर केलें हाणें ताचो राग हाचेर काडलो बायलेचेर बायलेक गोवा जोर करूं जाता हातान जोर करता कोण हातांची गुतूना म्हाका बायलेन घालें गेलें पुता वचून एक मारलें पुताक आतां हांव एक मारूंक जाता जोर करूंक जाता ताणें घालें गेलें भायर गेलो ते पेटो ताका पेट्याक कोटून सोडलें ट्रान्सफर ऑफ एंगर पेट्यान वचून माजरां धरलें की माजरान वचून मासलेक धरलें की गुतूना म्हाका ट्रान्सफर ऑफ एंगर हांवें सांगलें जेजूकी राग आयिल्लो बरो राग तो तिदवुंचो राग आनी माय बाबाक हांवें सांगलें रागाची रुपां तुमकां सांगता टायप्स ऑफ एंगर हांव खंयच्या जागी पळया जायत गी हांव आनी तूं खंयच्या जागी पळया पयलें सदां एकच फावटी तापता फुगेटे फुटल्या बरी फुट्टा मागीर स्फोटन जाता पाटा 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 थोडे उलयता पळय राग आयल्यार दुसरें एकच फावटी कडकडटात पोर एक कोंकणी कांतारा टू म्हण एक लायलें मो करतलो पळय एकच फावटी कडकडटात तांबडी जातात मागीर थंड जातात गडगडो जगलाणे पावस येवन शांत जाल्या बरी थोड्याचो राग भितर मुरमुरोन आसता बुदी मुच्चिदा केंडा तो खेदाळा उजो पेट्टा म्हूण सांगूंक जायना आनी थोडे राग भितर दवरनो शिजयतात खडयतात तांची भलायकी बिगडटा बीपी सडटा आतां सक्कट बीपी सडल्यांक राग आसा म्हूण सांगूंक वचनाकात हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दितां तें एग्जाम्पल तुमी जनरलायज करनाकात म्हाका एका पाद्र्याबान सांगलें राग भितर दोन शिजयल्यार कितें घडटा म्हणलें कशें भलायकेचेर परिणाम घे म्हूण एक आजारी जोडें मलगडें तांकां एकच पूत त्या पुताक मस्त मोगान पळयल्लें आनी हो पूत व्हडलो जालो काजार जाल्या उपरांत घरा सून आयल्या उपरांत हांगा बब्रू वाहना काळाक सुरू जालें भितर मलगाडी माय बाब पूत तांच्या पार्टीन रावनासतना बायलेच्या पार्टीन रावचे वय पूण नीत आनी अनीत म्हण आसा न्ही ह्या मलगाड्या जोड्यांक भायर घालें घरांत हांव ल्हानशें कोडकें एक रूम आहलें त्या कुडक्यांत ह्या मलगाड्यांक तांचें घर हें तांचे लागीं उलोवणें ना राग शिस्ता जेवंक दिना हांकां 8 वर्सां भुरगीं जावंक ना आनी एक दिसा रेतीरे गेल्लीं ती आनी रेतीरे वेळार राग आनी बक्षणे विशयान शर्माव सांगतना थंयसर एक हिलींग सेशन आहलें ह्या हिलींग सेशना वेळार त्या प्रिचरान सांगलें तुमकां कोणाचे राग आसाय हांकां उडास आयलो गळगळ्या रडलीं थंयसर आसल्या पाद्र्या लागीं गेलीं कावन्सलींग जालें आनी पाद्र्याबान सांगलें अळे तुमच्या माय बाबाचे तुमी राग दवरून रावल्या तें भलायकेचेर परिणाम आसा माय बाबा पाठीक हाण घेया घराक हाण घेया राजी जाया बरें करून पळया सोकास हिलींग जालें न्ही पेकोवणी जाली न्ही तिसरी गर्भेस जाली ती चलया पळय तांची सून गर्भेस जाली राग भलायकेचेर कुडीच्या मोतीच्या आत्म्याच्या ह्या सक्कड भलायकेचेर परिणाम घालूंक शकता आनी थोड्यांनी राग पुंजोवन दवरचो आसता स्टोर करून गोडावनान दवरल्या बरी आनी ताणें आमी म्हणच्या थोडे फावटी म्हजो जीव गेल्यार वळना हांव म्हणी बक्षिना हांव तुका सोडना आनी म्हणच्या न्ही हे आमी कॉमन आयकलां पयलीं हांव मिसाक वचून येता मागीर तुका शिकयता बोध म्हणटा आमी पयलीं मिसाक वचून येता मागीर शिकयता हाविना द्वेष 12 वरुषा नन्न रोष 100 वरुषा देखून जेजू सांगता तूं काणीक भेटोवंक आयलाय आनी थंयसर तुवें न्ही तुज्या भावान वा तुज्या भयणीन तुज्या विरोध कितें केला म्हूण उडास येता काणीक सोड पाटी वच राजी जा मागीर येवन काणीक भेटय हांव एक सिरियस सवाल विचारूं हाऊ मनी ऑफ अस आर वर्दी टू सेलिब्रेट दीस युकरिस्ट
जेजूच्या ह्या मानदंडा प्रकार ह्या मापा प्रकार आमच्या पैकी कितले जाण आयचे मीस पेटोवंक योग्य आमी इवॅल्युएट करया. हांव तुमकां बेजार ना जाल्यार हांव सांत न्हय, हांव पातकी म्हज्या जिविताचें गणीत तुमकां सांगता आनी बोगसाणें कशें आमकां हील करता म्हणलें तुमकां सांगता. हांव एका फिरगेजींत आसलो, तुमकां गुत्ता सकाळीं जालें थंयसर कितें म्हणून, आनी इतलें म्हाका ह्युमिलिएशन जालें, अपमान केलो, आरोप मांडलो, निमाणें म्हज्या जिवाचेर थ्रेट, म्हाका डेथ थ्रेट हाडलें. म्हाका उपाय नासतना हांवें कंप्लेंट करीचें पडलें पुलिसांक. आनी हांव 1 म्हयनो आस्पत्रेंत आसलो. क्रिस्मसाच्या आदल्या संजेर हांव इगर्जे पार्टी वेतना पारोतकरान म्हाका सक्कट पारोतकरान अटॅक करूंक म्हाका कितेंय बगलें, म्हाका मीस पेटोवंक जावना. हांवें सांगलें हांव सांत न्हय, पूण म्हजे अनुभव सांगता. बिसाहेबा फोन केलें म्हाका, बिशप म्हाका मीस पेटोवंक जायना, राग दवरून म्हाका मीस पेटोवंक जायना. हांव कालें करता म्हळ्यार वेता, तुमकां सगळ्यांक बक्षिलां म्हूण सांगता आनी म्हाका बक्षिया म्हूण सांगता म्हळें. व्हेरी गूड म्हणलो बिसाहेब. तो वर्सो VG बॅप्टिस्ट मॅनेज जाल्लो. ताणें मागीर आमी एका वकिलाक पयलो, कशें सांगून हांवें सांपडून वचोन बेश्टें. मागीर हांवें इगर्जे मिसा पयलें, हे पुरा राखून आसात, पारोतकर जेजूक मारूंक राखले बरी. हांवें म्हळें मायका लागीं गेलो, बाबा भयणीनो म्हाका मीस पेटोवंक जायना, राग दवरून आमी एक फॅमिली, हांव तुमचो वडील, हांव तुमच्या लागीं बोगसाणें मागतां आनी तुमकां बक्षितां आनी कानुना प्रमाणें हांव केस काडटां. मीस पुरा शांत जालें न्ही. हांव मीस जावन भितर येतना फिरगेजीचो लोक परत धांवन आयलो, तुमी चिंतचे नाका शिरवाचो सकट लोक पाड न्ही. 1% लोक मात हें प्रॉब्लेम केल्लो. शिरवाच्या लोकांक अजून म्हजेर मोग आसा आनी अभिमान आसा. म्हाका फोन करतात आनी विचारतात. भितर येवन लोक म्हळें, फादर तुमी कित्याक बोगसाणें माफ मागलें, तुमी कालें केलां म्हणून. हांवें सांगलें माफ मागल्यान हांव ल्हान जावना, माफ मागल्यान हांव फ्री जालो. म्हजें अंतस्कर नितळ आतां, म्हाका मीस पेटयत. देखून हांवें केलें. हांवें व्हडलें काम केलें म्हूण सांगना. बाबा बीन हांव एक घडी तुमकां नियाळ करूं सांगता. एकच मिनट. कोणाचेर तुका राग आसा वा कोणें तुका अन्याय केला, ताजो उडास काडटा घेता. एक मागणें भेटयता की ताच्या पासून तूं दुस्मान जावं दी. आनी साध्य जाल्यार ह्या करेजमांत एक राज्य जावचे प्रयत्न करताय की ताच्या की वर्तें क्रिस्तांवपण आसाय. नियमां जाय आमकां, पूण मनशापण वर्तें नियमां न्ही. एक घडी भर दोळे धांपया. कोण आमचे दुस्मान आहात, कोण आमचे विरोधी आहात, तांचे पासून एक मागणें करया. जर तर हांवें बक्षिलां तर मीस सांगूंक म्हाका योग्यता आसा, म्हाका हक्क आसा. नाजाल्यार जेजू म्हणटालें वस राज्य आनी काणीक भेटय, तें करचें प्रयत्न या तेन्ना आमी करया. साध्य जाल्यार तितलें सलीस न्हय हांव जाणा, पण वी कॅन, आमकां साद आसा.